हे कोणान तेवढे 150 गेले नुसत्या होपणार म्हणून 2 वर्सां 300 गेले 3 वर्सांनी 450 गेले 4 वर्सांनी तेवढे 600 गेले ही आम्ही जे कारवी जे तिंगा धादाईर हांकां गाडी मारून दिसान धादाईर ते मनशांक काड म्हणल्या तिंगाचे नाजाल्यार लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जातलें आमी बोडकार सकाळचे 3 वचून सामकें कित्या माहितीन पडेल घेवपाचें ते एक सांगलां आनी आतां आमचे आमदारानूय चॅरमॅनान कितें सांगलां 21 त्यांची मिटींग आहा आमी प्रपोजल मांडल्या जे होरा कोंतान जे आमी गोंयकारां होरा कोंतान आहा ते कॅन्सील करचे म्हूण ते भायल्या तुम ट्रेडर्साक घे आनी कोणाक घे पूण आमी गोंयकार जे कारवी भाव जे एक गोडे एक पांटे 2 पांटे घेवन तांकां होरा कोंतान दिवपाक येना ते आतां 21 तेणें डिसिजन घेत म्हणून बोर्डाक सो ते पर्यंत ते आमकां एश्युरन्स दिला पत्त मेळया म्हूण आनी 8 दिसान कित्याक आमी 8 दिसान पत्त येतले कित्याक जे हे कंट्रोला भायर गेलो हे मार्केट भायल्यानूय गेले भायल्यानूय पार्किंग चार्जीस जाला तेय तेका ते आमी कलेक्टराक हे मांडटले हे प्रश्न आतां कितें जालां हिंगा जे दादागिरी भितर ते बंद करूं लायले अल्टिमेटम दिला आनी जे होरा कोंतान आहा तेय बंद करपा लायले तेमकां आनी फिक्स पार्किंगूय चलता थिंगा हे जे आतां गाडयो पयलीं कितें जाल्ले 12 वरांचे भितर येताले आनी तशें ना 7 येयले जाल्यार 7 o'clock फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेजीस गाडी घेवची म्हूण आनी आमचे चॅरमॅनान एग्री केला आनी तेंच्या स्टाफा कडेन उलयले आनी आमी चोया 21 आफ्टर द मिटींग वी वील कम बॅक वी वील सी वॉट इज द आउटकम हे गोंयकारांक फायद्या पडटा जाल्यार आमी एग्री जाल्ले कित्याक हो मार्केट केला हे गोंयकारांक लागून पासत बोडकार रांपोणकार पोनेलकार तांकां लागून हो मार्केट जाल्लो पूण आयज भायले येवन गोंयकारांक दादागिरी करूं लागले मिटिंगे कितें आतां कितें डिसिजन घेतलां की पयशे आतां कितले दिवपाचे पयशे कितें आहले पयले होरा कोंतान आहले पयले आसना पयले फिक्स आहले 150 आहले होराक पयले 150 पळय आहले धाकटे व्हेकलाक मागीर हेमी सडनली 300 केल्या मागीर व्हडली गाडी 250 आहले ते 500 केल्या सो हे आमी तांकां बंद करूं लायला होरा कोंतान ते बंद करपा लायला सगळे नुस्तें मारपी नुस्तेकार भाव लायक सोसायटीचे सगळे सेंटराचे आयज आमी गेले सेकंड टायम येयले 2 दीस पयले आमी येयल्ले आनी आमची प्रोपोजल दिल्ली पूण चेअरमॅन आमचे बरोबर नाहलो हे आयकोपाक आयज चेअरमॅनान मिटींग फिक्स केली आनी आयज आमी अगेन्स्ट रिटर्न जे आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता जो होलसेल मार्केटा SGPDAचो थिंग कितें जाता तें आमी आयज सगळे ताका सांगून दिले एक म्हणटा तें कितें गोंयकारांचेर गोंयकारांचे अन्याय जाता जे आमी नुस्त्या मारपी आमचे भाव आमच्यो भयण्यो हांगा येता पूण ताका रेस्पेक्ट दिना रेस्पेक्ट म्हणजे कितें ताका कॅरूच करना कॅर म्हणजे कितें धट्टी गाडयो मारप न्हू म्हणजे बुरशी उतरां तेंचे लागून उलोवप हें चोल सारकें न्हू हें आमी सांगलां तो रमेश म्हणटा तो SGPDAचो एकलो उलयता हें आमी सगळें सांगलां आतां थिंग म्हणटा तो कितें गाडयेक म्हणटा तो एक फिक्स रेट आहा आमी चेअरमॅनाक सांगलां की जो एक फिक्स रेट एकूच पाटी आमकां घेवपाचो लायक 150 रुपीज एक गाडयेचे घेवपाचे दुसरे जर तर 6 हेजे आमी एक प्रोपोजल दिल्या 150 4 व्हिलराचे एंड 250 हेजे आमचे 6 व्हिलर्स हे आमी प्रोपोजल आयज दिल्या एंड सर्टन कंडिशन आमी ते कडेन ते घालून आमी ताका सांगलां कित्याक आमकां आमचेर एक बरो म्हणटा अन्याय जाता आनी आमगेले डबल टिबल पयशे आमगेले घेता दुसरे आमी एक प्रोपोजल दिल्या आमचे मदें आमचे फिस्ताकार बोटकार भाव आहाय ती कितें करता एक पाटी मोटरसायकलीन आपली 4 पाटी 5 पाटी घेवन येता ते कडेन डबल टिबल पयशे घेवप अरे हे हुंयचो कायदो हे जरी तर आयचे गोंयकारूच आमचे भाव ही आमची SGPDAची ही आयज आमची गोंयची आनी गोंयकारांक हेल्प करना जाल्यार कशें जातलें आनी बारीक 2-3 पाटी घेवन येता ताका 150 घेवप मागीर रोखडे 1 वर्स जालें काय ना 300 घेवप 300 मागीर तेगेले आनीक 150 वाडोवप म्हणजे हे चड जाता नुस्त्याचो आमकां हिंगताय उणें रिचार पूण हेंगे पयशे घेवप सुबेज सो हे आयज आमचे सारके तकले वयल्यान गेलां हे आमी सगळे आमच्या चेअरमॅनाक दाजी सालकाराक
हेका आमी आयज बसोन आमची डिफिकल्टी सगळ्यांची सांगल्या आनी तेणें आमचे कडेन मागला रिक्वेस्ट मागला की आमी जेन्ना बोर्डाची तेंची मिटींग आसतली तेन्ना आपूण हे सगळे मेंबरां कडेन पुटाप करतलो म्हणून आनी हे तुमचे प्रॉब्लेम हे सॉल्व करतलो पूण चोवया गव्हर्मेंट कितें हे पयले पावटी न्हू आमी जायते पावटी येवन सांगलें पूण जावंक ना आतां तर परत तर जाता आनी दोरी तर हे आयकता आनी हे तर आमकां हेजेर जस्टीस मेवता जाल्यार बरें जालें आनी जस्टीस मेवना जाल्यार आमी तांकां सांगलां की आमी ओगी रावप ना कित्याक आमी एक एक पाटी कितें कायदो हातीन घेवपा पडटा एक एक पाटी जबरदस्ती करूंक पडटा हें नाका म्हणून आयज आमी ते कडेन चॅरमॅना कडेन मिटींग आमी घेयल्या आनी हे प्रश्न आमचे डिफिकल्टी आमी सगळ्या सांगला आनी जे भितर बायलेक वचपाक दिनाशिल्ले तेजेर कितें केलां तुमी आतां आमी ते सगळे पुटाप केला बरोवन घायला आतां तेणी कितें म्हणलां की आपूण हेजेर सगळे बोर्डाची मिटींग घेतलो आपूण ते कडेन उलयतलो आनी तेन्ना आपूण ते तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो पळोवया कितें जाता तें कित्याक वी हॅव टू कीप द फिंगर क्रॉस बरोवन दिली तेजे कितें हांव तेजी कॉपी आमची गेला रे आम्ही आयज ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी आनी बोटकारांनी आयज मिटींग घेतली सो आमकां अशें दिसलेलें आसा की होलसेल मार्केटान होलसेल स्कॅम चलता कित्याक जे फायन दिता या जे फीज घेता तेजो एक रिसीट आमकां मेळटा आमी एज ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी हो मार्केट फिशरमॅनाक बांदलेलो आसा पूण मार्केट आयज भोंवतो चलयता खंयचे आख्खे इंडियेक तुवें मार्केटी पळयलें जाल्यार इट इज कंट्रोल्ड बाय द लोकल फिशरमॅन ऑर लोकल सोसायटीज सो आमी चॅरमनाक सांगलेलें आसा की हो टेंडर पळय आहा तो पयलो फिशरमॅनाक दिवचो ना जाल्यार फिशींग एक्झिस्टींग फिशींग ऑर्गनायजेशन पळय आसा एनी वन तांकां दिवचो कित्याक जेन्ना कितें जाता हे भायले मनीस येता आनी आपणाचें कंट्रोल करता ना जाल्यार आयज 2 सेक्शनां 2 विंग बांदलेले आसा एक विंग तरी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक दिवचे आनी एक कडेक ते होलसेल हे जे ट्रेडर आहा तांकां चलोवनी कित्याक हे कन्फ्युजन इज गोईंग ऑन फॉर सेवरल इयर्स आनी आमी पळयलेलें आसा बिकॉज ऑफ वेस्टेड इंट्रस्ट आमचो रेट वयर सकयल जाता सो दीस विल बी द इंट्रस्ट ऑफ द SCPDA दीस विल बी द इंट्रस्ट ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ गोवा कित्याक आमी जरी हे होलसेल मार्केट चलयता नुस्तेकार नुस्तें खावपी लोकांक नुस्तें आयज कमी रेटीन मेळटलें आनी बरें फ्रेश नुस्तें मेळटलें सो आमी मागला सो वी वील इवन मीट द CM आनी आमी SCPDAकूय वॉर्निंग दिता की अनलेस एंड अंटील यू सॉल्व दीस प्रॉब्लम आमी इनॉग्रेशन करपाक हे मार्केट कशेंच दिवचें ना कित्याक वी वॉन्ट परमनंट सोल्युशन एंड फायनल सोल्युशन फॉर दीस प्रॉब्लम फुटकार रापणकार सगळे आयिल्ले आनी तांचो इश्यू आशिल्लो की गोंयकारांक तुमी रेट 1 टायम घेया म्हणून आमचो SGPDAन पयलीं पसून रेट वराचेर आमी घेतात लास्ट टायम एका मिटिंगेन आमी डिसिजन घेतिल्लें की आमी गोंयकार म्हणून सांगून तांकां एक रेट 50% करया म्हणून आनी तांकां सांगिल्लें तुमचे रजिस्टर्ड खंयच्यो गाडयो आसा पळय ते आमचे कडेन नंबर दिया म्हणून पूण एकदां तांचे कडेन बोटकारां कडेन तांचे जागो नासता तांचे कडेन हें नासता तांच्यो गाडयो नासता त्या खातीर ते भाड्याच्यो घेतात त्यो भाड्याच्यो खंयच्यो येता त्यो आमकां कळपाक हें नासता वाट नासता सो आमी तांकां कितें सांगिल्लें तुमी रेजिस्टर करा आमचे बरोबर आनी रेजिस्टर गाडयो दिया ते म्हणपाक एक एकदां प्रॉब्लेम जावन आमकां रेजिस्टर करपाक मेळना कित्याक ती गाडी जी रेजिस्टर केल्ली आसा ती एक दीस नासता सो आमी तांचे तें मानलें आनी तांकां सांगलें की जाता तितले आमचे गोंयकारांचे म्हणजे फिशरमॅन आमकां कळटा कोण ते तांकां ती सवलत दिवची म्हणून बाकीच्यो तांच्यो गोश्टी आशिल्ल्यो पळय त्यो म्हाका दिसता इतलें हें नाशिल्लें सिरियसनेस कांय नाशिल्लें पूण तांचो एकूच आसा की रेट आमकां कमी धरचो आमकां गोंयकारांक इतलो हें करचो न्ही म्हणून आतां जो थंय कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका तो आमी सांगला तोच रेट तो घेतलो ताच्या भायर काय तो वचचो ना सो आमी लास्ट टायम पासून डिसिजन घेतिल्लें की गोंयकारांक आमी जे 300 आसा ते 150 घेतले आनी 6 टायराचे आसा तांकां 500 आसा ते 250 घेतले इतलें आसून पसून 10 मागीर जे आमी पयलीं आमचो मार्केट 10 बंद जाता तेन्ना जेन्ना तांचे डेलिगेशन आयिल्ले कित्याक रापणकार एक एकदां तांची फीश केन्ना येता ते कळना कॅच केन्ना येता ती कळना तांकां पसून आमी सवलत दिवन 10 मागीर तांकां रापणकारांकूच आमी तें मार्केट ओपन केल्लें फर्स्ट टायम सो गोंयकारांक थंय त्रास जाता हें म्हणप हें योग्य न्ही गोंयकारांक आमी ते फूल फॅसिलिटी दिल्ली आसा सगळी फॅसिलिटी दिल्ली आसा तांचें आसा की आनी इल्लो रेट कमी करचो म्हणून जेणे करून तांकां आनी इल्लें बेनिफीट मेळटलें म्हणून सो हांवें सांगलां की तें हांव मिटिंगेन घालता आनी ऑथॉरिटी डिसिजन घेवपा जाय म्हणटा सो ऑथॉरिटी डिसिजन घेतली ना हे बोटकार आयला ते डबल रेट घेतात म्हणून आयला न्ही त्रास जातात म्हणून आयला एक पाट्या फाटल्यान 150 रुपया घेता म्हणून ती बायल सांगपाक लागली
पण ती येता मोटरसायकल घेवन 3 पाटी घेवन म्हणल्यार तुमी अशी कशी रेट हे करता? हे तू एक केस सांगता, अश्यो बाकीच्यो खुबश्यो केसी आसा ज्यो 2 पाटी पयलीं घेवन येता, मागीर घोव येता 6 पाटी घेवन, मागीर आनी बस येता आनी पाटी घेवन. सो तशें ताणें सांगलें म्हणून ताचेर फेस व्हॅल्यूचेर वचनाका. आमचो सुपरवायझर असो ताणें सांगलां तें डायरेक्टली की तुमी येता आसतना 2 पाटी घेवन येता, मागीर ती 4 पाटी जाता, मागीर 6 पाटी जाता. मागीर आमी कितें करप? ताका कंट्रोल ना न्ही मागीर. फाल्यां सपोज खंयचो एजंट आयलो आनी कोणाय कडेन दिवन धाडलें जाल्यार ताजेर कितें कंट्रोल? सो तसो कंट्रोल आमचो खंयचोच उरना. सो त्या खातीर आमी तांच्यो सगळ्यो मागण्यो आयकून घेतल्या. थोड्यो ज्यो मागण्यो आसा तांचे टायमिंगाचेर तांचे रेट कमी करपा खातीर ते हांव एकटो घेवंक शकना, ते आमी हातून घालतले. तांचो आनी एक डिमांड आशिल्लो की तो टेंडर आमकांच दिवचो म्हणून. पळय हो टेंडर ओपन टेंडर आसा, हो टेंडर कोणूय कोट करूंक शकता. हांवें सांगलें तुमी कोट करा, तुमी कोट करा आनी तुमी घ्या, आमकां कितें प्रॉब्लेम आसा. पूण तो आमकांच डायरेक्ट दी. हायकोर्टाचें रुलींग आसा की तो ओपन टेंडर जावचो म्हणून, ई टेंडर जावचो म्हणून. आनी तो ई टेंडरिंगाचो प्रोसेस सगळो कंप्लीट जाल्लो आसा. लास्ट टायम आमी पळयलें की प्री बीड मिटिंगेकूच ताणें ऑब्जेक्शन हाडलें की थोडे क्लॉजीस तांकां ऑब्जेक्शनेबल आशिल्ले. सो ते ऑब्जेक्शनेबल क्लॉजीस आमी सरकाराक बरोवन ते सगळे क्लॉजीस आमी काडले आनी आतां ते इट इज ऑलमोस्ट फायनली ऑन द टेंडरींग स्टेजीस. सो वी हॅव टोल्ड देम की तुमी कोट करा आनी तुमी घ्या. आमकां गोंयकारांक घेतले जाल्यार आनी बरो, आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना. पूण कोणाय घेवचो तो. आनी गाडी भितर हाडपाक तुमी रिजर्व प्लेस म्हणून दवरता खंय? हे नुस्तेकार म्हणटा. हे सगळें आतां तुमी भायर पळयलें, भायर एक उलयलें आनी भितर एक उलयलें. सो तूं तेंच तुका सांगलें, सगळे फेस व्हॅल्यूचेर वचनाका. आमी खंयचीच रिजर्व करना, आमी फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विसाचेरूच वता. आतां गाडयो कश्यो येता पळय तश्यो आमी लायता. व्हडली 9 टनाची गाडी आयली जाल्यार ती डायरेक्ट फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व जाय त्या जाग्यार लागपा जाय, थंयच जागपा जाय. सो ते आमी सिस्टमॅटीक लायता. इतले वर्सां कांयच प्रॉब्लेम नाशिल्लो. तांकां मेजर इश्यू आसा तो रेटा खातीर आनी तो रेटूच कमी करपाचेर तांचो मेजर स्ट्रेस आसा. बाकीचे बारीक बारीक तांचे आसा की तो गाळी मारता, कोण आनी कितें करता. सो दॅट आमी विचारपूस करून आमी कित्याक हें करता विचारता. तेंचो एक आरोप आसा न्हू, दिसा दिसा उजवाडी लूट चल्ल्या ह्या मार्केटान. आनी जर लूट बंद जायना जाल्यार तेंचो खर निशेध आसतलो म्हणटा ते हें मार्केट इनॉग्रेशन करपाक. ते रस्त्यार येतले मार्केट इनॉग्रेशन करपाक दिवपाक. चॅरमॅनान हें सगळें जाग्यार घालून लुटता म्हणटा. तसले भाशा आमचे कडेन ताणें कांय करूना लुटपाची बिटपाची. ताणें सांगलां की मुन्सिपाल्टीचे लोक येवन 200 रुपया आमकां चार्ज करता. ते कित्या खातीर? आतां मुन्सिपाल्टीन टेंडर काडला, मुन्सिपाल्टीच्या जाग्यान मुन्सिपाल्टी घेता, आमच्या जाग्यान आमी घेतात. सो तांकां तो चड दिसता. इट्स सिंपल. तांकां तो आमकां पळय आमच्या कंपाउंडा भायर जे पार्किंग आसा ताच्या भायर आमकां रस्त्यार कितें जाता तें आमकां लागना. ती मुन्सिपाल्टीची प्रॉपर्टी. आतां मुन्सिपाल्टीन सोपो टेंडर काडला, सो ताजो कॉन्ट्रॅक्टर आतां आनी तो भायर कोण लायता पळय गाडी ताचे कडल्यान घेता. सो म्हाका काय रॉंग दिसना. तुमी म्हणटा तशें तो भायर लायता पळय तो भितर घालता. तुमची मार्केटा बद्दल तो जो आरोप केला तेंच्यांनी लुट्टा म्हणून, सो तेजेर कितें सांगता? आमकां तो दाखयता मुन्सिपाल्टीची रिसीट. आतां मुन्सिपाल्टीची रिसीटीचेर हांव कितें सांगतलो? तुमचो कॉन्ट्रॅक्टर रिसीट दिता? आमचो कॉन्ट्रॅक्टर दिता. आमचे ताणें म्हाका रिसीट दाखयल्या पळय कोण साबियो म्हणटा ताणें, ती मुन्सिपाल्टीची रिसीट. ती मुन्सिपाल्टीची रिसीटीचेर हांव कितें कमेंट करतलो? ते तांकां विचारपाक जाय. पळय असले आरोप करप पळय ते साहजीक आसा. कोणाक आपल्याक पळय एकदां तांकां जशें तितले रेट कमी जायना जालो मागीर कितेंय आरोप करप. आतां भितर बसून खूब जाण येवन म्हाका खुबश्यो गोश्टी सांगल्यो. सो आमी फेस व्हॅल्यूचेर वचचे न्ही. तांचे कितें जेन्युइन डिमांड्स आसा ताजेर हो गव्हर्मेंट 100% विचार करतलो. हो गव्हर्मेंट गोंयकारा खातीरूच आसा. आनी तुमी आयकलां आसतलें थंय तो पेले आसूं नाल्यार बाकीचो आनी कोण आसूं ताणें ऑन रिकॉर्ड सांगलां की आमी जेन्ना जेन्ना आयलां तुमी गोंयकारांक सपोर्ट केला म्हणून. तें तुमी आयकलां जाल्यार तुमी पेलेची मुद्दम बायट घ्या. आमी आयकुना की ते तुमच्यांनी आमकां भायर घातला आनी आमी कशें आयकतली? मिटींग चलता आसतना आमी घेवन आशिल्ले पूण तुमी बायट तुमी घेयात ताची बायट. तो तुमकां पयलें सांगतलो. ऑन रिकॉर्ड इज दॅट केन्ना केन्ना आमी SGPDन आयला तेन्ना गोंयकारांचे इश्यूज आमी सेटल केल्या म्हणून. थोडक्यान सामाप कशें करतलो आयच्या दिसाचेर? थोडक्यान समप म्हणजे कशें आसा, एक तर तो मार्केट पयलींचो आतां न्यू मार्केट आमी अक्षय तृतीयेक ओपन करपाक वता. एकदां तें जालें की ना मागीर ते सिपेज उदकाची सिपेज ताजेर सोल्युशन आयलें. ती डायरेक्ट उदका म्हणजे ताका ड्रेनेज नव्या मार्केटान ड्रेनेज आसा. सो उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. रेट कितें आसा गाडी खंय लावप आतां मातशी व्हडली एरिया जाता आनी ताज्या मागीर आमी GSIDCक ती बाकीची एरिया बांदपाक येतले. सो एरिया व्हडली जातली. एरिया व्हडलो की जातूंत हो जो प्रॉब्लेम आसा म्हजी गाडी घालपाक मेळना, तुजी गाडी घालपाक मेळना, पार्किंगान गाडी जाता,